जेजून जुदेवाक म्हणलें, हांवूच म्हजे विशीं गवायकी दीन जाल्यार म्हजी गवायकी नीज न्हय. म्हजे विशीं गवायकी दितलो दुसरो कोण आसा, आनी जी गवायक तो म्हजे विशीं दिता ती नीज म्हूण हांव जाणा. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जुवांशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गवायकी दिली. हांव मनशाच्या गवायकेचेर दवरलेलो ना, पूण हांव असो उलयता जाल्यार तुमचे तारोना पासत उलयलां. जुवांव एक जळटो आनी लकलकीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इतलो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें, पूण म्हाका आसा ती गवायक जुवांच्या गवायके परस व्हड. जी कामां बापान म्हाका सांपडावंक दिल्यांत हांव करतां तीच कामां बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गवायकी दिता, आनी म्हाका पाठयलेल्या बापानूच म्हजे विशीं गवायकी दिल्या. ताजो ताळो तुमी कदीच आयकूंक ना, ताचें रुपूय तुमी कदीच पळोवंक ना, आनी ताजो सोबत तुमचे सवी रिगूंक ना, कित्याक जाका ताणें धाडला ताजेर तुमी विस्वास दवरिनात. शास्त्र लिखतानांनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चींत घालून वाचतात. खरें म्हणल्यार तीच म्हजे विशीं साक्षी दितात, तरी पूण तुमकां जिवीत मेळच्याक म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात. मनशाचो जो मान म्हाका मेळत ताजी हांव पर्वा करची ना, पूण हांव तुमकां पोकी वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सवे नाच. म्हज्या बापाचे नांवीन हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेनात. दुसरो कोण आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात. तुमकां भावार्त कसो आसूं येत, कित्याक म्हणल्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवंक खुशी जातात, पूण एकल्याच देवाक कडचो जो मान येता ताजी तुमी पर्वा करची नात. बापा मुखार हांव तुमकां लावन दितलो म्हूण समजूं नाकात. मोजेसाचेर तुमी विस्वास दवरतात तर तोच मोजेस तुमकां लावन दितलो. तुमी मोजेसाचेर विस्वास दवरलेलो जाल्यार म्हजेरूच विस्वास दवरतले आसलेत, कारण ताणें बरयलेलें तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपाचो तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतराचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत?